तर आमची पहिले चलो राहिलं काय आम्ही काल मिटिंग उलयल्या सगळ्यांनी गोंयकारांनी आमचे सपोर्ट करपाक लोकांक कोण भायर आगे माझ्या आता ऐकता तू हो जो फोन ऐक माझ्या आमचे शेनवारा जेन्ना ओपनिंग जालें तेन्ना वयर फर्स्ट फ्लोराचेर आमी एक ट्रेडिशनल जे आमचे फ्रूट आनी वेजिटेबल वेंडर आसलेले ते मार्केट सकयल बसताले तांकां आमी ते प्रोविजन केलां आनी तांकां आयज सांगपाक येयलां बाबा फाल्यांच्यान तुमी थंयसर सगळ्यांनी शिफ्ट जावपाचें कळ्ळें न्हू थोडी भिता कित्याक तेंचेंय सारकें कित्याक हांगा कोण कोण रेस्टॉरंट बसता आनी फ्रूट विकता आनी मागीर ती म्हणटा आमकां गिरायक येतले आमची गोंयकारां हांवें तांकां प्रॉमीस केलां आमदाराचें नांव सांगलां हांवें बाब दाजी सालकारान तांकां सपोर्ट करतलो म्हणून ही जी कोण इनलिगल आमचे फ्रूट विकता हांगा आसा शॉपार ती खंय तरी शिफ्ट करपाची कित्याक ती भिता बाबा आमकां गिरायक जावचें ना हांव तुमचे हितूनसून तुमकांय सांगता आमच्या गोंयकारांक आमच्या वास्कोकारांक मुरगांवकारांक बाबा आमची जेन्ना फीश मार्केट ओपन जाला लोकांनी थंय येवचें नुस्तें घेवचें आनी फर्स्ट पावतो तोडून फ्रुट्सूय घेवचें काय तांकां खंय तरी भंय दिसता बा लोक रस्त्याक लोक तांकांच गिरायक घालता म्हणून तशें कांय जावपा ना आमी लोकांनी आमकां सांगलां बाय मार्केट मातशें बेगीन करा आनी हांगाचे ते आमचे गाडयो बिडयो लावपाक मेळटा ते खंय ते सारकें लावपाक मेळना सालगांवकर कंपनी आहा तेंच्या एम्प्लॉईंक प्रॉब्लम जाता पूण तेंच्यांनी खंय तरी 5-6 काडला आनी 2-2.5 वर्सां हे तुमकां सपोर्ट केलो पूण आतां मार्केट रेडी जाला हांव इतलेंच सांगता सगळ्यांनी सपोर्ट करचो जे कोणा कडेन लायसन आसा आनी खंय खंय तर सिटींग अरेंजमेंट जाता जाल्यार आमी चिंतला सगळे जे आसा सगळ्यांक वयर बसयतले म्हणून म्हणजे कोणूच रस्त्यार कोण बसचो ना म्हणून आमची 2 मार्केटां आसा आनी एक मार्केट आमचे पोन्ने जे फीश मार्केट आसा ते बरें आसा पूण ते लोक खंय भायर बसता पूण सगळेच जेन्ना भितर गेले ना ती दिसता ती भितर वयतली पूण तेंच्या मनान एकूच भंय आसतलो बा कोण भायर बसपाक जायना तेंच्या सारकें कोण भायर बसलो आनी वयर कोण चडपाना म्हणून पूण आमी आमचे म्युन्सिपालिटीसून सगळो प्रयत्न केला आमच्या एमआयक सांगला चीफ ऑफिसर सांगला इवन काल आमच्या युडी मिनिस्टर विश्वजीत राणे सरांनी सांगला जी कोण भायर बसता तांकां तुमी प्रोविजन करून तांकां खंय तरी भितर दवरा म्हणून तेन्ना जावचोय ना आनी तूं वचोय ना हांव म्हाजें जालें आतां काबार जालो 3 वर्सांनी हांव सांगता तुका ऑलरेडी लोकांनी कितें जालां कोवीड टायमाचेर एडवांटेज घेतले आनी कोवीड टायमाचेर जेन्ना सगळें बंद जाल्लें तेन्ना सगळ्यांनी आपण खंय तरी धंदो सुरू करपा खातीर बसली कळ्ळें न्हू म्हणून ती समजता की हें आपणाचें म्हणून जेन्ना ही 4-5 वर्सांचे कोण आसा तेंच्यांनी हांगा आमी काडचे पयलीं तेंच्यांनी खाली करपाचें हे जे आमचे ट्रेडिशनल आसा जी 30-40 वर्सां ते करता तेंचो खरो हक्क आसा तांकां बसपाचें बाकीचे कोण रस्त्यार बसता तांकां आमी काडटले तांकां टोटल आमी सोय करून दिल्लेले आसा थंयसर तुका टॉयलेट आसा मागीर फॅन आसा लायट आसा पावसाचें टेन्शन ना हांगाचेर सगळीं लायतात तांकां त्रास जाता हो त्रास खंय तरी सुटावो जावपाक जाय म्हणून आमी सगळी तयारी केलेली आसा तेंच्यांनी बरें खुशेल वचपाचें हांगा रावपाक जागो सगळें केला कोणें केला तर तें म्हाका बसपाक सारको म्हणटा ही संवय जाल्या ही संवय ना न्हू हांगा बसोंक मेळना न्हू हांगा डेप्युटी गार्ड ऑफिसांत हांगा कांय ना तुका पांया पडटा आनी परत सांगपाक दिवं नाका म्हाका तुमी थिंगा बसा तुमी आमची गोंयकार भयण्यो तुमी चिंतला तुमचे खातीर केला भायले उलयता ते दुसरे तुमी आमचे जर अशें उलयता जायपा हय ना ना सकल जागो ना तुमकां धंदो करूंक मेळपा ना पळय तुमी ना फुटपाथ दिना फुटपाथाक मेळना तूं सांगला न्हू पांय पडटा हांव ना आयका न्हू लिफ्ट थंयसर लिफ्ट सोडला काय दामूच काडले दाम तुका मनीस दामपाक तुका दामपाची गरज ना तर जावचें ना फाल्यां उठून आमी वचना सांगून फाल्यां रड नाका ना ना तुमकां ती संवय जाल्ली रस्त्यार वचपाक मेळना तुमी नगरपालिकेन कालूच 10 तारखेक एक बऱ्यापैकी बरो प्रकल्प बरें फीश मार्केट भाजी मार्केट फ्रूट मार्केट अशें जवळ जवळ करोडो रुपया म्हणून स्टार्ट केला माझ्या हांव अपील करता नगरपालिकेक आनी त्याच बरोबर आमदाराक आमच्या हें मार्केट सुसज्ज मार्केट बरें जर चलपाक जाय जाल्यार आज जे लोक बसलेले आहा जळीमेळी हो एरिया क्लीन जावपाक जावो जे कोणाची कार्ड आहा कितें आहा ती तांकां थंय वचपाक जाय आनी जर हे अशेंच जर फुटपाथेर बसणारे विक्रेते मेळ्ळे जाल्यार त्या मार्केटाक काही व्हॅल्यू उरतना ते मार्केट चलचें ना
म्हणून माझी अपील आहा विक्रेत्याकूय नुस्तेकारा बाबडी वयतली की आपलो धंदो चलयतलो. सगळ्यांक माझी अपील की नगरपालिकेन जावं जाल्यार थोडे दीस स्टाफ घेवपाचो, पण सभोवताली जो एरिया आहा तो क्लीन दवरपाचो, जाल्यार हे मार्केट बरें चलतलें आनी तेचें उत्पन्नूय बरें. ॲक्शन घ्या. मला तर काढणारा उकलून आणि काय सांग मला पोलीस घालता सगळे त्यांना बऱ्याच चांगला ऐकला त्यांना हेल्प कर.